हे सगळे आहा हाचे की मोनिका यहाँ मागीर आमगेलो सिनियर सिटीजन मोजाट बाब स्टीव आहा मागीर सरपंच आहा आमगेले वेल्डीचे यहाँ सरपंच बाई विना आनी आयवनू यहाँ आमगेलो आयवन यारी आयवन आहा आमगे ओसणीचो सरपंच तशें आमगे एलेक्स सरपंच फादरूय येयलो आतां फादर येयलो आतां ऑलरेडी फादर येयलो ओके फादर रोमियो येयलो Ivan, Acha Island, go follow it. Come. Father, good morning. Welcome. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. पयले स्वातेर शाबासकी आमकां सगळ्या गोंयकारांक आनी दोतोर जागशीकर बाबाच्या नांवान हे जे ओपिनियन पोला उपरांत हे गोंय आमचें आयज अजून आमी ताका गोंय म्हणटा जाल्यार इट इज ओन्ली बिकॉज ऑफ दोतोर जागशीकर बाब एंड हिज होल टीम कोर्स जायते आसलेले सो जाता ते फावटी आमी दोतोर जागशीकर बाबाचो उगडास कोत्ता आनी उपकार आठवता जागशीकर बाबा आयज हे सुवाळ्यार आमकां दोतोर जागशीकर बाबाचो स्टॅच्यू आनी तेजे सोभोवती कितें कोत्तात ते चडशे आमी आमचे आंबेलेचो पंचायतीच्या लोकांनी एकठांय जावन केलां आनी सगळीं कामां एक दिसान जायना जशी म्हणणी आसा अपोलो 13 चंद्रमाचेर पावले बट तेज्या पयले जायते एटेम्प्ट्स जाले तेच परी हो जागशीकर बाबाचो स्टॅच्यू कितलोय बांदून जालो म्हण तो सोमचो ना एक वर्साक कितें जालें कितें न्हय बघतले आमी गेले त्या वर्साक आमचो पयलो हेतू आसलेलो दोतोर जागशीकर बाबाचो हो स्टॅच्यू आख्या सावथ गोवान पयलेच फावटी आंबेलेच्या गांवांत बसयलो ह्या वर्साक आमकां मोजात बाबान आदार दिलो आनी आयज ताका हे ग्रेनायट पडले आनी ह्या आदारान चड हात बोट घालपी आमच्या गांवचो क्रूज सिल्वा जो आयच्या दिसाक आमचो MLA आसा जायतो सांगात मेवता तसोच म्हाका सगळ्यांनीच जेन्ना जागशीकर बाबाचो हो प्रश्न आयलो सगळ्यांनी बरें उत्तर दिलें पयले स्वातेर जावन सावियो बाब डिसिल्वा हेणे म्हाका सदांच सांगलां एंटनी गो हे कितेंय दोतोर जागशीकर बाबाक लागून केन्ना गरज पडली जाल्यार तूं फुडें वच आमी आसा तेजे उपरांत आयवन बाबाक मेवलो आयवन बाबान जावं विना बायन हेमी आमकां सांगलें हो मॉन्युमेंटाच्या सोबोवती आमचे कडेन जाता तितलें आमी दवरया म्हणून सो आयज हे ग्रेनायट बसयल्या उपरांत आमी एका वेगळे तरेन त्या मनशाचो चड हात आसा हितून सगळे फायनान्शियल सपोर्टाक जावन आसा मोजात बाब सो आयज मोजात बाब आमच्या मदीं आहा सगळ्यांकूच टायम ना आयज कित्याक भोव बिजी दीस सगळ्या सरपंचांक सावियो बाब डिसिल्वाक बीइंग द सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट तेकाय जायती कामां आसात क्रूज बाब सिल्वा आयवन आलेस बाब एलेक्स आनी आमचो आयवन आनी विनाबाई सगळीं बिजी आहा देखून आमी जाता ते भाशेन तो सुवाळो शॉर्ट जाता ते करया पयले सुवातेर हांव मागतलो मोजात बाबा कडेन हो हार जागशीकर बाबाचे घालून तेजो येवकार
भावाकडल्यान देव बरो करूं आज त्रास घेवन गेले ते पासून धोतलो आनी तेणें आमगे गांव वयर काडून त्या पासून आज आमी तांकां आंबेली ते उगडास कोताय आनी जाय तो हांगेलो वो एंटनी डी सिल्वा हे काम करून वावरलो आनी कित्याक एंटनी बाबान म्हाका जाय तो हेल्प केला त्या पासून हांवें बी ताका तूं भिवपाक गरजलो हांव तुका हेल्प करता पयलो हांवूय बी पंचायतां आसतना झगडटालो पूण केसो ऑपोजिशन आहलो हें जावं ना लिडर जावच्या जायना आमकां नाका आहलें पूण हांव झगडटालो रायट आज पसून हांव झगडटां हेच म्हणून हांवें हांगे सरपंचाक सांगिलां अरे आनी ते करून एग्री जाले जातले आनी बरे भाशेन आमी हांगे हें वाडयतली थँक्यू आयज आमी आमच्या गोंयचे लिबरेशन डे समारंभांत आमकां एक लिबरेशन मेळ्ळें फ्रॉम पोर्चुगीज दुसरें म्हणटा तें आमकां जॅक सिक्वेरा वरवीं आमकां अनदर लिबरेशन फ्रॉम बिग पार्ट ऑफ महाराष्ट्रा आपल्या महाराष्ट्राक ते वचना जावंक ओपिनियन पोल जालो and because of Jay Sequeira we retained Goa for us and he gave us our identity, our heritage, language आणि आमचे गोंयकारपण आमकां पावता आमी देवाक दिन वाचता आनी आमी दर एक मनीस आयज आमी लिबरेशन डे पाळटा एवरी ह्युमन पर्सन स्पीक्स अबाउट लिबरेशन but every human person is a source of freedom for आमी पावुया देव बरें आता मारतलो हांव गुड मॉर्निंग हॅपी लिबरेशन डे 1961 19 डिसेंबर आमकां गोंयांत लिबरेशन मेळ्ळें आनी त्या दिसा ते फॉरेन रूल पोर्चुगीज आमकां रूल करताले ते वचोन रूल करपाक आमकां दिल्लें गोंयकारांक कडेन सेल्फ रिलायन्स सेल्फ गव्हर्नन्स करा म्हणून आनी तेच फाटल्यान आमी हें चलयतात आनी आमी चड आभारी दिनवासतात कित्याक आमचे जे फ्रिडम फायटर ते लिबरेशना आमकां पासून झगडले तेन्ना झगडटा आसतना लिबरेशनाक तेन्ना कोणेच चिंतूंक ना कोण क्रिस्तांव कोण मुस्लीम कोण हिंदू तो हे सगळे एकठांय जावन आमकां लिबरेशन दिल्लें आनी हें आमकां सांबाळपाक जाय आजच्या दिसाक आमचे फकत एकूच मागणें एक प्लेज घेवपाक जाय जें डेमोक्रेसी जी युनिटी जें फ्रिडम आमकां आहा तें आमी सांबाळून दवरपाक सो आयच्या दिसा म्हणजे हेच तेजे फाटल्यान म्हणटा आयज आमी डॉक्टर जॅक सिक्वेरा बरें येवन हो प्रोग्राम एंटनी ऑर्गनायज केला तें लिबरेशन आमकां पोर्चुगीज जाणवपाक मेळ्ळें दुसरें लिबरेशन आमकां डॉक्टर जॅक सिक्वेरान दिल्लें तें आमी महाराष्ट्रांत वचना जावपाक आमकां इंडिपेंडंट दवरलें ही दोनूय फ्रिडमां आयज आमकां राखपाक जाय आनी आयज म्हणजे आयज असलो टायम येयलो आहा हे काबार जायत वयता सोगते सायडीन एटॅक जाता आनी एक एक गांव सांबाळपाची गरज आहा लास्ट टायम जेन्ना हेचें इनॉग्रेशन जालें तेन्नाय हांवें म्हणलेलें एक गांवां आमकां एक डॉक्टर जॅक सिक्वेरा असलो मनीस जाय म्हण जाल्यारय आमचे गांव आमचें गोंय सांबाळटलें म्हण सो आनी एक पावट म्हणटा हाचें जें लिबरेशन जें आमच्या जाणट्यांनी तेमी फ्रिडम फायटरान आमकां दिल्लें तेच भाशेन आमी हें सांबाळया आनी आमचें फुडलें जनरेशन येता तेच भाशेन तांकांय सगळें एकठांय रावन हें डेमोक्रेसी कितें आहा ती आमी सांबाळून दवरया देव बरें आमचो सरपंच गांवचो हालीबाब टंचन सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं आनी हॅपी लिबरेशन डे जाणा आसतलें आज आमी आगे जालो आसा डॉक्टर जॅक सिक्वेराच्या लागीं जॅक सिक्वेरा एक्चुली बॉर्न जाल्लो इन बर्मा वॉज बॉर्न गोंयांत आमची हेजे इंडिविज्युअल स्टेट म्हण ताणें कळून दिल्ली आनी हे म्हणजे 2 उतरां म्हणून सोंपयता मागतलो आमचो आख्खे साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट एम आय रायट फॅमिली
डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट साव्यो जो फाटल्यान जो जगशिगर बाबाक पाठिंबो सदांच आसतलो म्हूण सांगला. सो पुटिंग दॅट इन इज माउथ रिक्वेस्ट करता वेरी गुड मॉर्निंग. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं म्हणटा. तशेंच अ व्हेरी हॅपी लिबरेशन डे टू यू ऑल. पयले सुवातेर हांव देव बरें करूं म्हणटा बेंटनी डिसिल्वा तशेंच आमचो आंबेलीचो सरपंच बेलेक्स हे इनिशिएटीव घेवन पयलो पुतलो सावथ गोवा घातला म्हणून तेन्ना व्हडल्यान तुमी ताळयो मारचे मनशांक जे आंबेलीच्या लोकांक तशें आमचो आमदार आनी हाजीर आशिल्ले आमचे वेळ्ळेचे सरपंच तशेंच आसोलना भाईबंद तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयज तशेंच आमच्या फादरान सांगलां जी ही आमकां लिबरेशन मेळ्ळें पोर्तुगेज जे रूल करताले 51 इयर्स लिबरेशन आतां जालें जाल्यार 63 इयर्स जाली. पूण जे आमचे आज आमच्या पुतल्या बरें येयल्या जागसिकेर जे आमचे महाराष्ट्रांत जे गोंया सांबाळले ना जे मर्ज जावपाचे आशिल्ले हो आमचो जागसिकेर जे गोंयचे पासत जायते गेला जे गोंयकारां पासत अशें आतां आमच्या क्रुजानूय बाबान सांगलां की असले गांवांनी आमकां जागसिकेर कशें जाय आयज कित्याक आयज काळ आयलात आयज पळयात कितें जाता तें. म्हाका दिसता आयज लिबरेशन खरें चोवपाक गेले आयज 63 इयर्स जाल्या पूण म्हाका दिसता आयज काळ आयला जे लोकांनी हें लिबरेशन देव बरें. तशेंच दुसरें एक अनाउन्समेंट करूंक सोदता. आमकां मारियो बाबान तेजे बायलेन मोनिकान जे माय स्नेक्स आहा तेणी आमकां ही फुडली स्टिलीची गेट घालून दिता म्हणून आश्वासन दिलां. काम बेगूनच सुरू करतले. तसोच थँक्यू म्हणटा आमचो पॅट्रीक डिसिल्वा किचन सेंटरान तेणें आमकां लायट प्रोवायड केली हें काम करपाक.